आयज आमच्या गोयच्या आदिवासीसाठी ऐतिहासीक दिवस आसा. आमच्या सगळ्या मान्यवरांनी, आमचे मंत्री आसा, आमचे ज्येष्ठ जे लिडर आसा जे आमचे आदिवासीचे, तांच्यानी आतां तुमकां सगळें कितें कथन केल्लें आसा. पूण इतकेंच, जशे सभापती आमचे गणेश भाऊन सांगला त्या प्रमाणे कितें आसा, प्रत्येक गोष्टीक एक टॉलरन्स आसता आनी ते टॉलरन्स बिगडलें जाल्यार कितें जाता हें आमी अनुभवलेलें आसा. आमच्या 2 तरुणांची आहुती ह्या प्रशासनान घेतलेली आसा. हांव इतक्यान सांगूंक करता, हांगासर आमचे ज्येश्ठ से आमचे जे पयलींचे म्हणजे लिडर जे आसा, कांताबाब आसा, उपासो गांवकार आसा, हांव ज्येश्ठ म्हणटा, बाकीचे सगळे आसात, पूण आयज ते हांगासर हजर आसा. हांव इतक्यान सांगूंक करता की अशे आमचे खुबशे जुने जे आमचे लिडर आसा हांकां खूब दुख्ख भोगता की आमच्या मदीं कितें आसा म्हणून, फूट आसा म्हणून. पूण आयच्यान हांव सांगूंक करता समस्त म्हजे आदिवासी बांधव आसा तांकां की हेज्यान फुडें आमी तुमकां शपथपूर्वक सांगता, तुमी जो आमचेर विश्वास दाखयल्लो आसा, आमच्या हांगासर सगळे जे लिडर बसलेले आसा, सगळ्यांचेर जो विश्वास बी दाखयल्लो आसा ताका आमी तोडो दिवचो ना. आनी सरकाराक सांगूंक करता की आमचो आनी कितें पळोवं नाका, टॉलरन्स तुमी पळोवं नाका. प्लीज, 10 म्हयने जाल्ले आसा, एक डेट ऑफ अपॉइंटमेंट म्हणून आसा, नोटिफिकेशन येवपाचें आसा. हें तुमी हेचें कित्याक राजकारण करता हें आमकां खबर ना, परंतु हें राजकारण जर तुमी अशेंच जर चालू जर दवरलें जर जायत, जे आयज पर्यंत जे आदिवासी आमी शांत म्हणून तुमी आमकां हें करता आनीक आमकां ग्रहीत धरूं नाका. हें आंदोलन आसा फुडलें उग्र करूंक आमकां लावं नाका. प्लीज, हांव डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन मागता, कितें आसा तो जाता तितक्या बेगीन निर्णय घे. कारण आमी तुमकां डेट दिना आतां. 10 म्हयने जाले, तुमी समजा आनीक 2 म्हयने रावतले म्हणून आमी 2 म्हयन्यांनी तुमचें हें येतलें. कितें येतलें? इलेक्शनाचें, बरोबर? जर तर डिसेंबरान जर इलेक्शन जर जाता, तुमी म्हणटले ना आतां कोड ऑफ कंडक्ट लागलो, आमी कांयच करूंक शकना. प्लीज, म्हणून तुमी आमचो अंत पळोवं नाका, जाता तितको बेगीन हेचेर निर्णय घेया. देव बरें करूं. भावाक नमस्कार. एक विशय हांव मुद्दाम पयलीं क्लियर करतलो की आमचे माननीय मंत्री रमेश बाब तवडकरान जो उल्लेख करता आसतना सभापती म्हणून केलो, ते थोडेशे विशय हांव हें करता की क्लॅरिफिकेशन दिता की सभापती म्हणून म्हजे अधिकार आसता हांगसर ना, आनी हांव सभापती म्हणून ते गोश्टी ते करूं शकना. ताका ते जी पळय टोटल न्यूट्रलिटी आसा, न्यूट्रल रावपा जाय. हांव त्या पदाक ते मान दिवन ते करता. हांगा जो पळय आसा तो गणेश गांवकार आनी आमदार म्हणून आसा तुमचे मुखार उलयता आसतना, तर आमचे रमेश बाबान उलयले, प्रकाश बाबान उलयले, आनी हांव तुमकां इतलेंच सांगता की प्रकाश बाबान जो मुद्दो मांडला तेजेर थोडेशें हांव इल्लेशें क्लॅरिफिकेशन करतलो की आमकां एसटीक रिजर्वेशन मेळपा जाय म्हणून कायदो जालो सप्टेंबर 2025 माननीय राष्ट्रपतीजीन एसेंट दिलो त्या कायद्याक की एसटीक रिजर्वेशन गोंयाक दिवपाचो जे पळय आसा, आनी ते जाले उपरांत आतां परत आमी सप्टेंबर दिवपा जालो. आनी तो पर्यंत जे पळय नोटिफिकेशन जे येवपा जाय आसलेलें तें येवना. आनी त्या खातीर आमी कितें केलें, आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तेज्या लिडरशिपीच्या अंडर हांव, आमचे माननीय मंत्री रमेश बाब आनी आमचे गोविंद बाब, आनी तेजे बरोबर आमचे प्रदेशाचे अध्यक्ष दामू बाब आनी केंद्रीय मंत्री आमचे
श्रीपाद भाऊ माननीय होम मिनिस्टराक आमी सेंटराचे वचून मेळ्ळे आनी तेजे नंतर तेणी जे पळय सांगलेलें आमकां की बाबा 15 दिसांनी विशय जो पळय तुमकां कळयतले म्हणून त्या खातीर मागीर परत आमी फॉलोअप करीत आसा माननीय मुख्यमंत्री फॉलोअप करीत आसा आनी तेजे नंतर जे पळय हे लोक सगळे जे पळय हांगा जमल्या हांगा ते एक्झॅक्टली 60 म्हाका दिसता 60च्या वयर आसता ते सर सगळ्या गोंयच्यान जे ह्या लढ्याक भाग घेवपी हे सगळे प्रमुख लिडर आसा आनी तेणी आज जो पळय डिसिजन घेतलेलो आसा कितें की हो लढो फुडें व्हरता आसतना सगळ्यांनी एक वज्रमूठ करून फुडें व्हरपाचो आनी ही जी मागणी आसा जी प्रकाश बाबान सांगली आनी आमच्या रमेश बाबान सांगली ती मागणी आमच्या पदरां पडोवन घेवपाक जे जे करचें पडटलें तें करपाचो आमी सगळ्यांनी हो एकमुखी निर्णय घेतलेलो आसा तर त्या लढ्याक निश्चितच यश येतलें इतलेंच तुमकां हांव सांगता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं. आज तुम्ही पळयलें आसतलें की गोंयभरांतले आमचे एस टीचे सगळे नेते वेगवेगळे संघटनाचे काम करपी एकत्र आयिल्ले आसात. समोर आमचे पत्रकार भावां म्हाका निश्चितच याद जातली की जेन्ना बाळ्ळीचें आंदोलन आमी जाल्लें त्या वेळार बरेचशे आमचे हांगा हजर आसात. त्या संघर्शांतले सुद्दां अजुनूय आमची मुक्त जाल्ले कडेन नात आनी प्रामुख्यान पॉलिटिकली रिजर्वेशन हे जावचे हे आग्रहाची आमची मागणी आसा. ह्या संबंधी आमचे शिष्टमंडळ माननीय मुख्यमंत्री घेवन दिल्ली गेल्ले, होम मिनिस्टर मेळ्ळे, गोंयचे माननीय मुख्यमंत्री परत आमी याद करतात की हो जो 2003 साकून जे आमकां ट्रायबलाचो स्टेटस मेळ्ळें पॉलिटिकल रिजर्वेशन जालें ना जाका लागून 4 निवडणुका आमी चुकले कडेन आसात. ह्या क्षणाक परतून आमची आग्रहाची मागणी आसा कदाचित जे 27 निवडणुका जातली ताजे पयलीं हे पॉलिटिकल रिजर्वेशन ह्या लोकांक ह्या ट्रायबल लोकांक 12% लोकांक दिवचेच. परत आमकां आनी रस्त्यार येवपाची वाट पळोवची न्ही. ऑलरेडी आमचे 2 बळी गेल्ले आसात, जेल जाल्ले आसा, खूब असो संघर्श जाल्लो आसा. ह्या सरकारा कडेन आमचे मोदीजी सरकार आसा आनी गोंयची सरकार आनी ह्या 12% लोकांची दखल घेवची आनी जो घटनेनुसार बाबासाहेब आंबेडकराच्या घटनेनुसार जे अधिकार जे आसात ते आमकां दिवचे. आमी नवीन कांयच मागना. एक कॉन्स्टिट्युशनल रायट ओन्ली स्टेट इज गोवा ज्या गोंयाक हे राजकीय आरक्षण ना. म्हाका दिसता ही एक अत्यंत एक जे अधिकार मेळनात आनी ते मेळोवपा खातीर ह्या सगळ्या लोकांक परत संघर्श करचे पडटा, आंदोलन करचें पडटा. बरोबर न्ही. इतलेंच म्हाका दिसता की ह्या घटनेची सुद्दां गोवा गव्हर्मेंट आनी दिल्ली गव्हर्मेंटान नोंद घेवची आनी अधिकार हे तांकां दिवचे. सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. माचयेर बशिल्ले सगळे गुढिस्त ह्या आदिवासी समाजाचे खडेगास खामे, मुखार उपस्थित आशिल्ले ज्यांनी आपले ह्या समाजाक तन मन धन सुद्दां ओंपिल्ले आसात त्या सगळ्या फुडाऱ्यांक आनी हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे पत्रकार बंधू तुमकां म्हजो परत एकदां मायमोगाचो नमस्कार. ज्या तरेन आज 4 फुडाऱ्यांनी ह्या उटा संघटनेचे विशीं मत प्रकट केल्लें आसात, हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां ज्या दिसा पासून उटा संस्थेचो जन्म जाल्लो आसा ते आज पर्यंत आपलें काम जें आसा तें नेटान मुखार व्हरत आशिल्ले आसात आनी मुखारू व्हरतले हो दृढ निश्चय आमी बरेच पयलू केल्लो आसा. जमेची गोष्ट इतलीच आसा की काही हेवे दावे मतभेद जे आशिल्ले ते बंद जावन आज उटा संघटना आनी मजबूत जाल्ली आसात. कारण उटा संघटनेन गेली 23 वर्सां कोणा मुखार न जुमानता न मान सकल घालता आज न्याय हक्का खातीर घटनेन दिल्लो अधिकारा खातीर आज वावर केल्लो आसा. आनी तो फक्त ह्या समाजाकूच खातीर न्ही. एक गोष्ट वैशिष्ट्येन हांव मांडटलो, ह्या आंदोलनाचो फायदो फक्त ह्या समाजाक जालो ना
तर कुमकुवत घटक असतलो, तो शेतकरी समाज असतलो, कष्टकरी समाज असतलो, संपूर्ण गोंयकारांक ताजो लाभ जाल्लो आसा हे वो इतिहास जावन आसा. आणि खास करून पत्रकार जे हांगसर उपस्थित आसात तांकां पुरेपूर खबर आसा. सविस्तर माहिती तर दिवपाक जाय जाल्यार ताका खूब म्हाका वेळूय लागतलो, पण हांव एक गोश्ट सांगता की उटा भितर जे थोडोसो मतभेद आशिल्लो तो आज पयस करून एकठांय येवपाचो आजचो हो दीस. येणारें आरक्षण नाका तर अनेक विशय आसात, ते अनेक विशय थासास लावपा खातीर आज सगळे एकठांय जाल्ले आसात. आणि त्याच अनुषंगान आजची ही आमची बैठक जावन आसात. त्या बैठकीत वेगळे वेगळे विशयाचेर डिस्कशन जातलें, योग्य त्या वेळाचेर येतले, त्या वेळाचेर आमी तुमच्या मुखार मांडटलेच. पूण गेली अनेक 23 वर्सां ज्या दिसा पासून एसटीचो स्टेटस मेळिल्लो आसा, ज्या तरेन अनेक सरकार आयली, आज आमी सरकार आसात, फाटले फावटी सरकार आशिल्लें, ज्या तरेन ह्या लोकांक कडेन पळोवपाचो दृश्टिकोन आज बदलपाचो गरज आसा अशें म्हजें ह्या सगळ्या पक्ष जे आहा तांकां सगळ्यांक सांगणें आसा. आनी हांव इतलेंच म्हणटलों, म्हज्या समाम गोंयचे आदिवासी भावांक भयणाक आनी खास करून युवा तरणाट्याक गोविंद गावडे उलो मारता की ह्या समाजाचे हित, आनी आमी दुसऱ्याच्या ताटांतल्यान केन्ना मागले ना आनी केन्ना मागचे ना. उलट जाल्यार हो समाज स्वता उपाशी रावन दुसऱ्या खातीर पळयणारो हो समाज तितलोच प्रामाणीक आसा. हो तोय बीन इतिहास जावन आसा. आनी ह्याच अनुषंगान तरणाट्यांक उलो मारता आसतना ही जबाबदारी तुमी तुमच्या खांद्याचेर घेवपाची गरज आसा. हांगा बशिल्ले फुडाऱ्यां खातीर न्हय, तर ह्या माध्यमांतल्यान, तुमच्या माध्यमांतल्यान तुमच्या भल्या खातीर, तुमच्या भविष्या कडेन खातीर. कारण प्रत्येक मनीस जर ह्या तरणाट्या भविष्या कडेन जर खेळ्ळो जाल्यार फिनिश लायनी कडेन पावपा खातीर खूब अवघड जातलें. म्हणून तुमी स्वताचे करियर घडोवपा खातीर ह्या उटा संस्थे कडेन सहानुभूतीक आणि एक पावर म्हणून तुम्ही पळयचे. कारण उटाचे नाव ज्या वेळाचेर इतर घेतात तेन्ना भले भले खूप काळजान थडके पडटा. ती तशीच आसा, कारण आमी पावलो पावलां आमी करून दाखयलेले आसात. उटा ही खंयच्याय एका राजकीय पक्षाच्या दावणेक बांदिल्ली संस्था ना. तिचे स्वताचे अस्तित्व स्वतंत्र विचार घेऊन त्या आदिवासी समाजा खातीर एकंदरीत गोंयच्या विकासा खातीर गोंयकारां खातीर कार्य करणारी संस्था जावन आसा. इतलेंच ह्या वेळाचेर हांव म्हणून तुम्ही म्हजे 2 शब्द ऐकले. धन्यवाद. आणि परत एकदा हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे म्हजे आदिवासी समाजाच्या भावांक आभार व्यक्त करता. एकवट रावचो, युनिटी अशीच मुखार दवरची आणि दाखोवन दिवचें हें हांव सदांच म्हणटा. आमी केन्ना कोणाच्या वाटेक गेले ना आणि जे कोण आमच्या वाटेक वचपाचो प्रयत्न केलो तांची वाट लायले बगर आमी आमच्या वाटेचेर परत येनात. आजूय परत हांव तितलेंच सांगतलो. सगळ्यांक देव बरें करूं. आज जे पत्रकार बंधू विशेष करून आमचो मेसेज वर्तमानपत्रांतल्यान इलेक्ट्रॉनिक मिडियाच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक पावोवपा खातीर मेळिल्ली आसा. ह्या वेळाचेर तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. आज आमी उटा ही संघटना 2004 सुरू जाली आणि त्यानंतर समाजाचे विविध प्रश्न आसा ते प्रश्न सोडोवपाच्या दृश्टिकोनांतले हिरिरीन ह्या संघटनेच्या माध्यमांतल्यान सगळे प्रमुख नेते आमी एकठांय घेवन ते प्रश्न ज्या वेळाचेर सुटना त्या वेळाचेर संघर्शमय अशें वातावरण निर्माण करून जे आसा ते प्रश्न सोडोवपाच्या दृश्टिकोनांतले प्रयत्न त्या संघटनेच्या माध्यमांतल्यान केले. आणि अर्थात त्या वेळाचेर सुरवाते पासूनच ताचें नेतृत्व आमचे प्रकाश शंकरवेळी प्रकाश सर करताले. आणि आज आमी परत एकदा ह्या संघटनेच्या माध्यमांतल्यान आमी सगळे जण आज जमले आसा. आजच्या पत्रकार परिशदेक आमचे वतीन आमच्या गोवा विधानसभेचे अध्यक्ष सभापती गणेश भाऊ आसात. दुसरे आमदार आमचे प्रियोचे आमदार गोविंद गावडे आसात. तशेंच आमचे कुठ्ठाळचे आमदार बाबांतून वाज आसात.
तशेंच आदले आमदार सांगेचे वास्तव गांवकर आमच्या ह्या उटाया संघटनेचे ताजे नंतर ब्रीफ करता येत सगळे पदाधिकाऱ्याचे नांवां बाकी सगळे घेतलेच. उटाया संघटनेचे सगळे पदाधिकारी आजच्या बैठकीक हांगा उपस्थित आसात. आता ह्या विशया संदर्भात आज एक मूर्त स्वरूप जे आसा न्ही संघटनेक जे दिवपाच्या दृश्टिकोनाचे आमी सगळे जमले आसा. आमकां सगळ्यांक गोंयभरांत खबर आसा मध्यंतरी जो कालखंड आशिल्लो 2012 उपरांत त्या नंतर मध्यंतरी की सगळ्या गोंयकारांक दिसतालें की आमचे जे ट्रायबल लिडर आसा एकठांय ना, आमची संघटना मजबूत ना आनी अशें अनेक जाणांक दिसतालें आनी सत्य परिस्थिती आशिल्ली तशीच. आमी सगळे आमच्या परीन जे आसा वेगवेगळ्या दिशेन काम करताले पण आमच्या जे मातशें पयस आशिल्लें त्यामुळे आमी हल्ली एक सगळ्यांनीच जे आमकां सगळ्यांक खबर आसा प्रेरणा दिन हो 25 मे ह्या दिसाक आमी ताजे पयलीं सादारणशे सगळ्या लिडरांनी एक निर्णय घेतलो की आमचे भितरले ह्या समाजाक समाजाचे प्रश्न आसा ते सोडोवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान की आमचे भितरले आशिल्ले मतभेद आसा ते सगळे विसरून जे आसा न्ही ह्या गोंयच्या भुमिपुत्राचो विकास जावपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आणि सरकार जे एक आर्थीक जे पाठबळ जे ज्या ट्रायबल सप्लायन ह्याच्या माध्यमांतल्यान दवरता आनी ताजे योग्य उपेग करून किंवा अन्य जे कांय विशय आशिल्ले ते विशय सुटावे करून घेवपा खातीर अर्थात आत्तां आमचे समोर आशिल्लो विशय आसा न्ही पॉलिटिकल रिजर्वेशन अशे सगळे विशय आसा न्ही आमी जर संघटीत जर रावले आनी संघटीत जर आमी ज्या फोरमाचेर आमी विशय मांडपाचो प्रयत्न केलो आणि ती मांडपाक जाय आणि तातूंतल्यान न्याय मेळोवन घेवपाक जाय ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी सगळ्यांनीच म्हणजे गेले फाटले एक म्हयनेभर अशे प्रयत्न चालवले की वेगवेगळ्यो संघटना आशिल्ल्यो वेगवेगळ्या दिशेन काम करताल्यो. आज पयल्या फावट ज्यो सगळ्यो संघटनाचे गोंयचे आमचे जे बांधव आसात ह्या आजच्या ह्या बैठकीक हांगा उपस्थित आसात आणि सगळ्यांनीच एक निर्णय घेतलेलो आसा समाजाच्या हिता खातीर सगळ्या प्रकारचे हेवे दावे विसरून जे आसा न्ही आमी सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय अशा प्रकारचो निर्णय घेवन आज सगळे हांगा आमचे लिडर आमी सगळे आयिल्ले आसा. आणि ताचे बरोबरच एक जी संघटना मजबूत करप अर्थात आमी त्या संघटनेचे सगळे पदाधिकारी आजच्या बैठकींतल्यान फायनल केल्ले आसा. तातूंत ह्या संघटनेचो अध्यक्ष म्हणून जे आसा न्ही की आमी सगळ्यांनीच म्हणजे एका सुरान एका विचारान जे आसा न्ही की प्रकाश शंकर वेळीप जे आसा न्ही की तांकां ह्या उठाव संघटनेचो अध्यक्ष म्हणून परत ताची नेमणूक केल्ली आसा आणि बाकीचे पदाधिकारी आसा ते सांगतलेच. आणि ही संघटना फुडल्या काळा भितर जे आमचे ह्या भुमिपुत्रांचो योग्य विकास करपा खातीर सर्वांगीण विकास खातीर आज अर्थात ट्रायबल वेलफेअर खात्याचो मंत्री म्हणून जे आसा न्ही ते पाठपुरावो करप हें म्हजें कर्तव्य आसाच आणि त्याच वेळार हांव करताय बी जे रिजर्वेशनाच्या संदर्भांत विशय आसा जर जायत तो दिल्ली पर्यंत माननीय मुख्यमंत्री पर्यंत आसा न्ही आमी ताजे पाठपुरावो करून जो आसा तो जावचो ह्या आग्रहान विशय मांडलेलो आसा आतांय मांडटा आणि हाज्या फुडें मांडून तो विशय सुटावे करपाचे सातत्यान आमी प्रयत्न करतले. त्याच बरोबर ट्रायबल वेलफेअर खातें जो विविध ज्यो गजाली आसा त्या माध्यमांतल्यान सुद्दां आमी सगळे मिळून जे आसा न्ही सगळे संघटीत रावन ह्या आमच्या जे आशिल्ले प्रश्न आसा किंवा त्या जी आर्थीक तरतूद त्या खात्यांक दवरली आसा किंवा ट्रायबल सप्लाय आसा हाच्या माध्यमांतल्यान कशा तरेन करून घेतली ही मुद्दे आमी आज आजच्या बैठकीक जे आसा चर्चा केल्ली आसा आणि एकंदर जे आसा न्ही आमी कशे फुडें वतले ह्या असो निर्णय घेवन आमी फुडें वता. त्यामुळे आज मागीर फुडल्या काळा भितर ताचे एक कशें वचप जें आसा न्ही ताजें चिंतन आमी करतले फुडें काळान. आजूय चिंतन जाल्लें आसा म्हणजे कशा तरेन जे प्रश्न जे आसा आनी त्या प्रश्नाचो पाठपुरावो आमी कशें करतले आनी अशे चिंतनांतल्यान आमी मार्ग काडून जे आसा फुडें वतले आनी त्याच प्रमाणे आमी सगळ्यांनी आज एक निर्णय घेतले आसा आमी सगळे एकसंग रावन जे आसा न्ही हे सगळे प्रश्नाची पाठपुरावो करतले आणि अर्थात ह्या सगळ्या विशयाचे आमचे माननीय सभापती आसा ज्येष्ठ आसा श्रेष्ठ आसा की अनुभवी आसा न्ही गोविंद गावडे आसा की प्रकाश सर आसा हांच्या सगळ्यांनी अपील करून जे आसा न्ही सगळ्यांनी एकसंग रावन हे सगळे प्रश्न सोडोवपाचो निर्णय घेतलो आसा. हांव प्रकाश सरा कडेन विनंती करता ताणें ह्या संघटने संदर्भात आत्तां आमी पर्यंत जो निर्णय घेतलेलो आसा
निर्णय घेतला आसा ते सगळे जे आसा न्ही सविस्तर जे आसा न्ही ब्रिफींग जे आसा न्ही प्रकाश साहेब